घेवन कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 95 verse 1. येया सर्वेच प्रउल्हासान गावया आमच्या तारणाच्या खडपाक वाकणया. स्तुती गिता सवे ताच्या समोर या गीता गायनानी ताका वाकणया. वर्स 3. कित्याक सर्वेस्पर वर्तो देव सगळ्या देवा प्रास वर्तो राय. सर्वेस्पर वर्तो देव सर्वेस्पर वर्तो आज तोच आमकां आदार दिता बळ दिता कृपा लाभयता आमचे अस्कत काय तर आमकां सोडयता. जसे तेणें रात दिली तसोच तेणें दीस दिलो. आज हो दीस ताच्या हातान समर्पित करया. सोम्या ह्या दिसा म्हाका भाग्यवनपणान चलोवंक तुज्या मेटान मेटा काडूंक म्हाका कृपा आनी बळ लाभय. सोम्या हांव वस्कत म्हज्यान जायना जाल्यार तुजी कृपा आज म्हाका जाय. बावरतान जियोंक बावरता थंय रावूंक आज म्हाका तुजी कृपा लाभयची. आज सदांच सगळो दीस तुजे मुखामळ पळोवन तुज्या मेटान मेटा काडूंक आज म्हाका आदार दी म्हणून ह्या गायनाद्वारे आमी त्या सुम्या हरसून गितां गावन ह्या वेळार त्या सुमेक आमी वंदी आनी म्हणया वेळार हर एक दिसा आमच्या जिवितांत तुवें विचित्र केलाय. सुम्या अर्घ दिवया ताणें केल्ल्या अद्भुताक विचित्र कामा खातीर ताच्या कृपे खातीर आमी अर्घ दिवया. ताच्या ध्याना खातीर आमी ताका अर्घ दिवया. सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुवें केल्ल्या सर बरेपणाक हांव तुका अर्घ दिता जेजू. सकाळच्या म्हजें जिवीत हांव तुका समर्पित हांव. सुम्या ह्या सकाळी हांव सगळो दीस तुजे नजर लावन जियोंक कृपा आनी बळ लाभय. सुम्या म्हजो आत्मा त्या सुम्या थंय संतोष ताणें तुमकां उबारला. आज परत तो आमकां उबारतलो म्हणया. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. म्हजो आत्मा ताचे थंय संतोष पावता.
सुबारता वैभवता सुप्रगत जाता. या सकाळच्या वेळा आम्ही त्या सुम्याक अर्घा दिव्या कित्याक दिसान दीस आमच्या जिबितांत तो अजाप आनी बरेपण करन आसा. ही दोन टेस्टिमनी आयकूया आणि त्याच जेजूचेर आमी बाबर्थ दवरया. आयचे एक आमचे जिवीत अनेक अजापाचे जावं दी. खंयचे त्या सुम्याते बाबर्थ दोन जियोवचे. हांव डायना दुबयता न्हू. म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक येता. म्हज्या न्हवऱ्याक 3 वर्सां पयलें थायरॉयडांत नोड्युल्स आसात म्हणून डायग्नोज केल्लें. पूण ताचे थायरॉयड हार्मोन्स लेवल्स पुरा नॉर्मल आसले. देखून डॉक्टर म्हणलें सर्जरीची गरज ना, पूण सर्जरी करीचे केल्यार बरी म्हणून. तशें आमी कन्फ्युजनार आसले आनी कालें करचें म्हणून एक सारकें डिसिजन घेवंक आमकां जायनासलें. हांव फाटल्या 2-3 म्हयने जावन हे मागणें आयकते आसा. ताच्या जाल्या उपरांत आमकां हे मस्त बरेंपण भोगलां. पूण इमिडिएटली आमी डिसिजन खाण गेले आनी ती सर्जरी ताचे बऱ्यान जाली. सर्जरी केल्या उपरांत आमकां कळून आयलें की थायरॉयड पळयतना तें सुमार व्हडलें आशिल्लें. आमी काण गेल्लें डिसिजन बरें आनी टायमार आसलें. तशें ही सारकें डिसिजन टायमार काडूंक आमकां आदार आनी कृपा दिल्या सर्गेच्या बापाक आमी काळजांत तावन अर्गां दिता. प्रेज यू जिजस, थँक यू जिजस, लव यू जिजस. आनी तशेंच म्हाका दांताची दूख आसली सुमार 1 वर्स जावन. एक दीस संजय रामोरे वेळार अशें हांवें दांत दूख ती एकदम सोड जाली. तशें देवा म्हजी म्हाका आकोळट कर म्हणून मागलें. तक्षणच म्हजी दूख पयस जाली. अशें आमच्या गरजान आमच्या पावुरल्या सोम्या जेजूक आमी काळजांत तावन अर्घ दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा वयर देवाची नाराळ आनी भरपूर आशिर्वादां मागता. हांव आंजेला फेर्नांडीस गोंया सावन उलयतां. हांव एप्रिलांत सावन हे मागण्यांत वांटो घेतां. म्हजो व्हडलो चेडो UK आसा. ताका शेफाचें प्रमोशन मेवलां. म्हजें गोवाचें रेजिडेंस जायते म्हयने जाले रिन्यू जावंक ना. तें रिन्यू जावन आयलां. म्हाका ऑगस्टान डायबिटी मेवलोली, पूण आतां चॅक केल्यार नॉर्मल आसा. आमकां 2 फामिलीक सप्टेंबर 17 कोवीड पॉझिटिव्ह जाल्लीं. पूण देवान आमकां सगल्यांक बरे भाशेन राखून सांबाळलीं आनी आतां आमी सगलीं बरीं जालीं. व्हडलें देणें देवान म्हाका दिलां वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करपाचें. हे सगले देण्या खातीर हांव देवाक आर्गां दितां, वाकाणटां आनी दिनवासतां. तेच भाशेन ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी भर म्हूण मागतां आनी ताचे फामिलीक राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागतां. थँक यू जिजस. आय लव यू जिजस. 5 प्रॉमिसेस ह्या सकाळच्या वेळा उच्चारया आणि केदा ह्या सगळ्या दिसा येवचे कश्ट जावन अस्कत काय तो जेजू आमकां राखून व्हरून दिवन मागया. म्हणया डेट्रोनॉमी चॅप्टर 1 वर्स 30. सर्वेस्पर तुमचो देव तुमच्या मुखल्यान वेता, जसे तो तुमच्या दोळ्या मुखार इजिप्तान तुमच्या पक्षान झुजलो, तसे तो आतांय तुमच्या पक्षान झुजतलो. साम चॅप्टर 91 वर्स 11. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. साम चॅप्टर 119 वर्स 133. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट मोजे जैत वरिना जावं. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. ताणी म्हणलें, सोम्या जेजूचेर बावर दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजे घराणें बचाव जातलें. मॅथ्यू चॅप्टर 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो भियेनाका. हांव तो भियेनाका. 2 टेस्टिमनी परत आयकूया आमी. ते जेजू सकाळच्या वेळा अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लाविना मंगळूर टावन. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका 3-4 म्हयने जावन बेजाराय खंत जावन आसली आनी म्हज्या फ्रेंड्स आतां मिसअंडरस्टँडींग जावन उलोवणें सोडिल्लें आनी उलोवचें कसलीच साथ दितानातल्या सिच्युएशनाक पावुल्लें. सुमार ट्राय केलें जावना. ह्या टायमार म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें प्रेयर लिंक मेळ्ळें आनी हांव सकाळीं आनी दनपाराचें मागणें आयकतालीं आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूनच आसलें.
आतां फायनली आमी फ्रेंड्स परतून एक जाल्या. साध्य जायना म्हूण चिंतलें, देवान साध्य केलें. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या देवाक जावं वर्गां स्तुती महिमा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस. प्रेस द लॉर्ड. म्हजें नांव मारिया. हांव फाटल्या 2 म्हयन्यांत म्हजी BP तिके हाय आसली आनीक डॉक्टर म्हणालो BP हाय आसा म्हणून आनी टॅबलेटांनी दिले ताणें. मागीर हांव काण्यां आसलें तेन्ना म्हाका म्हज्या एकल्या फ्रेंडान म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक धाडलें आनी हांव ते लिंकांत म्हाका नंबर मेळ्ळो ब्रदर प्रकाशाचो. ब्रदर प्रकाशाक हांवें कॉल केलें. कॉल करतरी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें रिपीट करत आसलें. मागीर ताच्या उपरांत 3rd टायम हांव BP चॅकअपाक गेली आनी त्या वेळार म्हजी BP एकदम नॉर्मल आसली. डॉक्टर म्हणालो एकदम नॉर्मल आसा BP म्हणून. हांव म्हज्या धन्या देवाक इतले व्हडले अजाप म्हाजे जिवितांत केल्ले का हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मुखल्या मिसावांक देवाचे धाराळ आशिर्वाद पडून दी म्हणून मागता. प्रेस यू जिजस, लव यू जिजस, थँक यू जिजस, एडोर यू जिजस. ह्या सकाळीच्या वेळार मोठो नियाळ आयज आमच्या दिसपट्ट्या जिविताक जाय आसलो. बावरतान जिवंक, आज बावरतार होंदोवन रावूंक आमकां जाय आसली कृपा तो जेजू आमकां फावो करून दी. पळय Revelation chapter 21 verse 4. Revelation chapter 21 verse 4. तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडतलो. तो पुसून जुवांच्या उगडापणांत 22-21 ओळी 4 वाचया परत. तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडतलो. तो पुसून काडटालो. आमच्या जवळकल्या दोळ्यांतली दुकां आयच्या दिसा तो पुसून काडटालो. मरण वा विळाप, रडणे वा दूख आनी की आसचे ना. कित्याक आदलो संसार सगळो नाश जावन गेलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान पळया, लाजरसच्या घरात रडणे आनी विळाप आसले. जेजू नातल्या वेळार रडटाली, विळाप करते. लाजरस मेलो. हर एक दीस ते विळाप करताली. जेजू त्या सुवातेर पावलो, रडणे विळाप सगळे मायेक जावन पावले. हालेलुया. सगळे रडणे नापयसले, दुकां नापयसली. जेजू त्या सुवातेर म्हळ्यार जेजूस आमची दुकां पुसून काडटा. लाजरच्या भयण्याची दुकां जेजून पुसून काडले. लाजरस त्या सुवातेर नातल्या कारणा खातीर परतून लाजरसाक त्या सुवातेर दवरले. हालेलुया. तो आमचो धनी जावन आसा. तो आमचो सडवंदार जावन आसा. हर एक त्या सुमेच्या पातयेणी दवरूंक जाय. म्हज्या मोगाच्यान जायते आमी सदां पातयेणी आसा, आमकां पातयेणी आसा. जायते म्हज्या मोगाच्यान वारें ह्या संवसारांत आसा. त्या खातीर वारें आसा म्हणल्यार तशें आमी फील करता. श्वास करता आसतना वारें स्टॉप करूंक जाता जायना. आमी फील करता आसा म्हज्या मोगाच्या. हर एक वारें आसा ते वारें आमी पळयता. या आमी भितर भायर जेवता आसतना आमी अनुभव करता. तशें जेजूक आमी अनुभव करूंक जाय. हर एक दिसा जेजूक आमी अनुभव करूंक जाय. रडणे विळाप नांच जाले त्या सुवातेर. कित्याक जेजू त्या सुवातेर आयलो. त्या सुवातेर मेल्ली कूड जीव जावंक सुरू जाली. अद्भुत अजापा जेजून करून दाखयले. आज म्हज्या मग जेजूचेर पातयेणी दवरूंक जाय. जेजू हे करूंक साध्य आसा ताका. कित्याक बापान सर पदवी जेजूच्या हातान दिला. जेजूक साध्य. त्या खातीर आज आमच्या बावार्थाच्या दृश्टेन आमी ते जेजूक अनुभव करूंक जाय. परत या जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 17 पळया. हांव तुका परतून भलायकी दितलो. आज भलायकी खातीर तूं रडटा आसाय, दुकां गळोवन आसाय, जाफरत कुडीची भलायकी, आत्मीक भलायकी, मोतीची भलायकी आमकां गरज आसा. म्हज्या मोगाच्यान आज देवाची उतर म्हणटा की हांव परतून तुका भलायकी दितालो. आनी तुजे गाय बरें करतालो. उलयता तो सर्वेस पोरू. तो धनी आज म्हजेल्यान तुजे उलयता. कित्याक म्हळ्यार परतून आमकां भलायकी तो दितालो. परतून या म्हज्या लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 पळया. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतेल्या आपल्या विंचलेल्यांक देव नीत कन्न दिवचो ना काय.
कंटिन्यू मी उलय ताका दनपाराच्या मागण्या म्हणचे की हर एक दिसा आमी त्या सोम्या समोर रावून आमी ताका उलो मारया ताका आराधन करया कित्याक तो आमकां दितालोस ताणेंच म्हणला केदळा मातये प्रमाणे शुभ वतान 7 मागा तुमी घेतल्या मागा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे उतर म्हणटा की तशेंच जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विचून काडलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना काय. खंयची तुमची आज नीत तुमकां गरज आसा जावं फ्रो तुमचेर अपराध मांडला कोणें त्या सोम्या म्हाका शांत रावा आनी सांगा सोम्या म्हजेर अपराध मांडला ताणें. सोम्या तूं नितीदार जावन आसाय. आयच्या दिसा म्हाका नीत कंदी जेजू दया दाखय तांकांय बक्षी म्हाकाय बक्षी काकोत कर. आज माग्या खलतेपणे माग्या विश्वास दवरया म्हज्या मोगाचे न्हू तो दितालो धनी म्हणून तो आमचे रडण्या विळाप नापयस करतलो नव्यान आमकां तो आशिर्वादीत करतलो. परतून पळया लूक चॅप्टर 18 वर्स 27 पळया. पूण जेजून जाप दिली कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या लागीं जायना जायती गडीत आसात. आयचो दीस हांवें कशें चलोवन व्हरचो आयचो दीस हांवें आयच्या दिसा हांवें म्हाका कितली काम आसा कशी करची कितें करचें आमकां कळीत ना. देवाचे उतार कितें म्हणटा पळय मनशाक ते असाध्य जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू लास्ट सुमार म्हयन्या पयले हांवें गडीत आयकल्लें कोविडा द्वारे एका आमकां कंटिन्यू पेटिशन आसलें कोविडान डॉक्टर म्हणलें की लास्ट स्टेज कांय करूंक जाय 24 hours मात्र टायम दिवया ताका जालें वेंटिलेटर कंटिन्यू ऑफ जावंक सुरू जालें. म्हणजे मोगाचे न्हू जाल्यार त्या कुटुंबाच्यांनी एक अगणीत भावार्थ तांचो स्ट्रॉंगली फेथ आनी सगळो लोक मागून आसलो कितले याजाक मागून आसले जायतो लोक मागून आसले जावं फ्रो. म्हज्या मोगाचे न्हू ताणें एक बरें एक गडीत सांगलें उडास आसा म्हाका डॉक्टरान जालें एंड म्हणलें 24 hours गेले मागीर परतून म्हज्या मोगाचे न्हू दीस एक 5 घंटे 10 घंटे एक दीस 2 दीस वाडोवन येवन परतून रिकवर जालो. हालेलुया. मनशाक त्या साध्य जीव दिवचे ताणें जावन आसा मनशाक त्या साध्य लास्ट एंड जालें आनी थोडे घंटे म्हण डॉक्टरान डिक्लेअर केलें जाल्यार देवान ताका परतून उंच मारलें देवान ताका परतून जिवीत दिलें देवान ताका परतून जीव दिलो. म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक मनशाक ते असाध्य पूण देवाक ते साध्य देवाक आवक वाडोवंक साध्य आसा देवाक घंटे मुखार करूंक साध्य आसा देवाक दिसान दीस परतून नव्यान भलायकी दिवंक देवाक साध्य आसा. आज साध्य जाताल्या देवा लागीं आमी रावूंक जाय साध्य जावच्या त्या सडवंदराक सांगात आमी जिवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू पळया मनशाक असाध्य मनशांचेर आमच्या सगळ्या असाध्य जायना जायते पटी म्हणजे आमी दवरतो भरवसो जायते पटी म्हणजे म्हाका दंड अळटा जाल्यार मनशाक असाध्य देवाक सर संगती साध्य. मुखार या म्हज्या मोगाचे न्हू जॉन चॅप्टर 4 वर्स 13 to 14 पळया. जेजून जाप दिली हे उदक पियेलो हर एकलो परत्यान तान येता पूण हांव दिता ते उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें वचो ना. मुखार हांव ताका दिता ते उदक ताचे भितर एक झर जावन सासणी जिविताक उमाळून वाळटले. जिविताक आज म्हज्या मोगाचे न्हू जिबे जरीशी आमी या जिवंत देवाच्या जरीशी आमी या. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी माग्या सोम्या म्हजी आत्मीक तान बागय. आज मनशाक असाध्य आज म्हाका असाध्य सोम्या तुका ससंगती साध्य सोम्या. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया खलतेपणी त्या सोम्या मुखार आमकांच आमी खालती करया. आज तोच जेजू आमकां उंच भरतलो आमकां आशिर्वादांनी भरतलो बेसांवांनी भरतलो देण्यान भरतलो आनी फळान भरतलो. सगळे अस्कत आमचे तांतो पयस करतलो आमचे कश्ट परिहार करतलो सगळे उण्यापणांत आमकां सोडयतलो. ताची कृपा आज आमी मागून घेवया ताची सकत आमी अनुभव करया देण्यानी भरच्या माग्याची साथ. मोगाळा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या बरोबर रडण्या विळाप नाचतले तुज्या रावल्या वेळार जेजू आयचो दीस आमचो बेसांवांनी बसूया आशिर्वादांनी बसूया देण्यानी बसूया तुज्या कृपेन बसूया सगळ्या बनपसांका सुटकाला पळय जेजू
जेजू आशीर्वाद सायचो दीस गावते जेजू जेजू आमी हात केल्या कामाचेर तुजी कृपा वळोवन दिवन सुम्या बरी भलायकी आमकां लाभय सुम्या देण्यान भर म्हणून तुजे परतून मागता सुम्या प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान आशीर्वादचो दीस आयचो जण एकल्यांक फावो जावं दी. आज सगळे आमची दुखां तो जेजू पुसून काडून दी. ताचेर पूर्ण नदर लावया. ताचेर विस्वासून आयचो दीस आमी आराम करया. जण एकला आशीर्वादचो दीस. आमेन.